नमस्कार गोंयकारांनो, हांव ऐश्वर्या सालगांवकर एनजीओ। सध्या प्रेजेंट हांव चोपड्या आसा आनी म्हाका एक कॉल आयलो की एक 93 एजीची आई, जाणटी आई, तिका शेल्टर होमाची गरज आसा म्हणून। आजकाल कितें आसा, पावसाचे दिसूय वाडलेले आसा आनी पावसान लोक जाणट्यांक मातशे त्रास जाता की खंय भोंवतली, कशे दीस काडटली। आणि वेळा काळान कितें आसा, आदल्या दीस आनी आतांच्या दिसांनी खूप फरक आसा। वय फुडें पावल्लें आसा आनी वय फुडें पावल्या उपरांत तांकांय स्वताची खंत जाता की बाबा आपले आतां फुडें कशें कितें। सदांच काय लोक पळोवंक येवचे ना, सदांच काय लोक दिवचे ना, पण हांगासर अशी एक परिस्थिती आयली की गांवांतलीच ती, चोपड्या गांवाचीच, पण वेळा काळान तिचेर जो प्रसंग आयलो त्या प्रसंगाक मात दीत ती अक्षरशः 93 एजीचेर पावली, 93 वयाचेर पावली। आज आमी तिच्या तोंडांसून आमी सगळे आयकून घेवया की तिची अशी परिस्थिती जावपाक कारण कितें आनी तिका कितें जाय आनी फ्युचरान वचून तिका खंय रावंक सोदता। आनी जर आमी तिचे जर रावपाची जर हे केली, जी हे आसा ते केले जर, जाल्यार ती रावूं शकता थंय काय ना, हे तिच्या तोंडांसून आयकुया। तुमी पळया की बाबा तिचे म्हणणें कितें तें। आई नमस्कार तुका। हय, तुझे नाव सांग। नाव म्हणजे शशिकला। हा, शशिकला नाव। हय, नाम शशिकला दादू चोपडे। शशिकला दादू चोपडेकर। गांवान रावपाक खंयची तूं आसली? हय, म्हणजे चोपड्यात। चोपड्यात लग्न करून तुका चोपड्या दिल्ली। हय, आणि मागीर आता तुझे घराकडे कोण ना, घरदार तुझे खंय आसा ना कितें? मोडले उपरांत तुवें बांदूंक ना? कित्याक न्हू त्या टायमार एक सादीशी झोपडी सुद्दां जर बांदलेली जाल्यार आतां सरकार कितें मदत करता न्हू? म्हाका पयशे ना म्हाज्या कडेन, काय ना न्हू, कोणाचो काम धंदो करून पोट भरणारे मनीस म्हाज्या कडेन कशें जातलें? रडो नाका तू रडल्यार म्हाका बरें दिसना, कित्याक म्हाजे काळीज विरगाळटा, आमी जाणट्यांक रडटा ते आमी पळोवन जमचन। टायम तो तुजो। हय, तुका गांवचेनूच आसा पळय त्या फॅमिलीन तुका शेजारचेनूच पळयलें, आतां वय फुडें वयता। हा, घातलें म्हणजे हय, तुजे कडेन आतां कितें काम करूंक काय शक्य ना, बरोबर? बायले नाही त्याचे ती हाडून म्हाका फुड्यान दिल्या, कोणाचें खाण म्हणचे न्हू, काय म्हणचे न्हू, जेवण हाडून फुड्यान दिला, ती हाडून फुड्यान दिल्या, आनी खाण बाचला। लग्न कितें जायना न्हू, ना जायना, आतां वयाचेर खंय जातलें। मागीर तुका कितें पेन्शन बिन्शन कितें येतालें गव्हर्मेंटाचें? गव्हर्मेंटाचें ना, तशें काय ना, कांयच ना तुका? 2000 रुपये तेणी केले ते तुका गावता, ते पण 2000 तुजे काय जायना जाय। आता म्हाका एक सांग, तुका चलपाक जाता? हा ना, अशेंच रावत सांग तूं म्हाका, तशें काय ना। अशें धरून चलता तूं? असो असो बस बस, हय कळ्ळें, धरून चलता बस। आता पांयांक तुज्या त्रास आसा मगे? खंयच्या उजव्या पांयाक त्रास आसा? उजव्या पांयाक कितें जाता तुज्या? तुका जर हॉस्पिटलान व्हेलें जाल्यार उजव्या पांयाक तुज्या कितें त्रास जाता? हे तुज्या आतां पांयाक, तुका पांय उखला ना, हो पांय उखला ना, म्हणजे हो पांय जड वयता, तुजो उजवो पांय जड वयता, मागीर दुखोवंक स्टार्ट जाता तुका। बरें, तुका आमी हितून जीएमसीन व्हरपाची ट्राय करता, डॉक्टरां कडेन वयर उलयता कितें, आनी थंयसर तूं रावतली मगे ट्रिटमेंट करीसर। आनी मागीर फुडें कशें कितें तुजें? कित्याक सांग, आतां भर पावसाचे दीस आसा, बरोबर? पावस वत्ता भायर, रस्त्यार काय भोंवूंक शकना, बरोबर? तुका कोण दितलो 4 गोटे कितें, ते बीन कितें आहा? तूं कितले दीस रावतली लोकांगेर, लोकांच्या दाराचेर? आतां तुजी फुडली पायरी तूं चिंत्ताय, रडटाय बसून की आपले फुडलें कितें आनी आपल्याक कशें करतलें। तुका कितें दिसता की गव्हर्मेंटान तुजें कितें मदत करची? गव्हर्मेंटान, सरकारान तुका कशी मदत करची? कितें जाय तुजें? हा, हय, ही सरकारान तुका जर हितून आश्रमान बीन जर दवरलें तूं रावतली? हा, रावतली तूं? हांव तितल्या पर्यंत मदत पळयता, सरकारा कडेन हे करता।
तुझं काय हे करू नका हांव रावता. हां सुशेगाद राव. काय सांगा ह्याच्या आधी सांगून बाबा ते तरी बरं म्हाका म्हणून पासून म्हणजे झाला तो बरा आसा ते ती आनी हाडव्याची तुजे काय करतलो म्हणजे 2 वर्सां जाले तो परत म्हाका बसोन घातलो. म्हाका पुरवा न्हू कसं सांग म्हाज्या हातीन काय जायना. बायकोची च्या पाणी जेवण करून कोणी हाडून दिता ते तेंचे पुण्य तेंकां मेळटले. ते तुमचो आशिर्वादूच तेका दवरात. जेणे तुमकां दिला पळय ताळ्यार 4 गोटे घातल्या आनी उदक घातला पळय त्या मनशाक आशिर्वाद तुमचो गावचो आमी इतलेंच म्हणटात. हय तेज्या भुरग्या बाळांक बरे दीस बरे आयुष्य आरोग्य मेळचे बस. म्हाका 2 वर्सां जालीं जून म्हयनो न्हू सोंपलो. हय जुनाक म्हाका 2 वर्सां आतां हिंगेर आसात ते पळयतात तुका हें जालां पांयाचें हें जालें. आनी म्हाका तशें काय ना. तशें म्हाका तशें कांयच ना. ते मागीर मेडिकलान चेकअप करतले तेन्ना कळटलें तुका कितें दुयेंस आसा काय ना ते सगळे तेंचे रिपोर्ट्स आसतले. ते हें जालें न्हू हिनच ध्यान म्हाजें नको की हें देंवलें हॉस्पिटलाचेर ती सायड बरी उजव्या सायडीकसून तुका जायना कमरेनसून. कमरेनसून जायना. इतले म्हाका जालें बाकी आनी काय ना. 2 वर्सां म्हणजे तूं म्हणजे चिकता म्हाका काय असला काय तसलें कांयच ना. कांयच ह्याच फक्त म्हाका फक्त पायाचे प्रॉब्लेम आहा तुका चलपाक जमाना पाय उखला ना तुजो फट करून. हय जेता सगळें जेवणा खाणांक काय टेन्शन ना. टेन्शन ना. जेता म्हाका बरी ते वाडोवपाक म्हाका ते हाडून दिता. ती कशी जमनीर वचोंक गावना म्हाका. जमनीर बसल्यार उठोंक जायना. म्हणून खुर्चेर बसता आनी मेजाक म्हाका जेवण. बरें तेजी बाबड्याचो म्हाका उपकार न्हू व्हडले मोठे उपकार म्हाका. कित्याक तेंच्यांनी कोण न्हू खरें मानलं तर खंय जेवण आयला खंय गुण कशी खबर. बरोबर तेणी म्हाका आपलें म्हणून मानलें म्हणून म्हाजें केलें. ही आमची आई जी आसा हिका पयल्यान तुमी 93 एजीची आहा आनी हिका खरीच एक तर प्रबोधरियाची ऑर एल्स खंयच्या आश्रमान ऑर एल्स होमलेस पर्सन्स जे आसा पळय त्या हितून तिका घालपाची खरीच गरज आसा. गोंय राज्याच्या सरकारा कडेन म्हजी रिक्वेस्ट आसा की ही जे मांद्र्या गांवान चोपड्या ह्या जाग्याचेर रावता ती आनी तिका मदतीची गरज आसा आनी ती उलो मारता आमच्या सगळ्या सरकाराक जाल्यार सरकारान तिका मदत करची. तिचे काही पेपर्स बीन सगळे रेडी करून दवरले जे आमी एप्लिकेशन्स आहात ते सोशल वेलफेअर डायरेक्टराक आमी फॉरवर्ड करतली. तशेंच हांव जे आमचे सोशल वेलफेअर हे आहा मिनिस्ट्री आहा तांच्या MLA कडेन म्हणजे जे मिनिस्टर आहात तांचे कडेन सुभाष फळदेसाय सरा कडेन वचून पर्सनल मेळपाचें आसा. तितून आमकां सगळ्यांनी मदत करचें. तशें गोंय राज्याचे CMांकूय हांव मेळटलें ताकी ह्या आईक कसलेच त्रास जावचे न्हू. कित्याक आतां जवळ जवळ ती 2 वर्सां जाली शेजाऱ्यांनी तिका दवरल्या चोपडेकर म्हणून फॅमिलीन तिका दवरल्या. ती स्वताय चोपडेकर आनी ते हितून ह्युमॅनिटी ग्राउंडाचेर तिका दवरलेली आसा. सो ही मदत जी आसा ही सरकारान सुद्दां जाता इतल्या बेगीन दवरची आनी अशी धांवपळ करपाक जावं ती जी फॉर्मेलिटी कितें आसा पळय ती करपाक तिका काय जावपाचें ना आनी दुसऱ्या मनशाक धांवतले म्हणल्यार प्रत्येक जाण आपल्या आपल्या कामांनी बिजी आसता. सो आमकां इजी करून दिवचे ताकी एक कोण तरी ऑफिसर असो नेमणेचो करचो नेमचो की तिजी जी फॉर्मेलिटी आसा ती करून तुमी तुमच्या रिस्पॉन्सिबिलिटीचेर घेयात आनी ती रिस्पॉन्सिबिलिटी त्या ऑफिसराक प्ले करपाक लाया ताकी तिजे जे पेपर्स वर्क खंय कितें कमी पडटा बाबा हें नाका तें आनी म्हणपाक नाका गरज ना. सो तुमच्या गव्हर्मेंट फॉर्मेलिटी प्रमाणे तुमच्या ऑफिसरान मातशें येवन जर तिका जर मदत जर करीत जाल्यार म्हाका दिसता तिचे ब्लेसिंग्स तेका खूब गावतले. कित्याक ती व्हडली गरीब न्हय श्रीमंत न्हय गरीब आसा सामकी गरिबान गरीब आसा जिका फाटल्यान फुडल्यान कोण ना. आई तुका भुरगीं बीन कोण ना गे भाव भयणा बीन कोण ना फॅमिलीन कोणूच ना. सो तुका सांगता ती कितें मामा मेलो मामी मेली आई बाबा सगळीं सोंपली. सो तुमी आयकले न्हू की तिचे फॅमिलीन कोण ना आनी तिका फाटल्यान फुडल्यान भोंवन पळोवपी कोण ना. सो खंय तरी एक शेजाऱ्यान आपले शेजारपण आनी एक माणुसकीच्या दृश्टेन
तिका मदत केल्या. पण आता कितें आसा, वेळ काळ खूब फुडें वयता, प्रत्येकाचे आपले आपले लायफ बिजी, आनी मनशाचे जिवंत आसा तो पर्यंत बरें आसा, मागीर कितें हो प्रश्न तेंचो उद्भवला. आनी तो प्रश्न तिणेन आईन त्या प्रमाणे म्हाका म्हटलें येयल्या तेन्ना की आपले मेल्या उपरांत कितें जातलें अशें तिका दिसतालें. पण ती म्हणटा कितें पण आमी तशें करूंक दिवचें ना. कित्याक सांग, शेवटी आमी हिंदू आसा, आमकांय धर्मशास्त्र खबर आसा, आमकांय माणुसकी आसा. तशेंच गोंय राज्याच्या सरकारान सुद्दां तिचे कडेन माणुसकीच्या दृश्टीन पळोवचें. कित्याक वयाची 93 वर्सां म्हणजे तुमी समजून घ्या की ती जाणटे मनशेक कशेंच फुडें जमचें ना. आनी सरकारान तिका खरीच मदतीचो जो तिणी उलो मारला पळय त्या मदतीक धांवून येवपाची गरज आसा. हांव ट्राय करता म्हाज्या लेवलीचेर तिका होमलेस आसा पळय तिका घर दिवपाक. घर म्हणजे लायक हितून दवरपाक, आश्रमान जावं सरकाराचे प्रोविडोरिया आसा तितून हांव ट्राय करता. सो म्हाका सगळ्यांची मदत जाय, सगळ्या लोकांची सपोर्ट जाय पडटलो तेन्ना हांव त्या टायमाचेर जर आयकना कोण जाल्यार हांव तुमचे कडेन उलो मारपाक येतलें पब्लिकेन, तेन्ना म्हाका मातशी मदत करा. थँक्यू सो मच.